भाजपा आणि काँग्रेस हांचे मदले आरोप आणि प्रत्यारोप गोंयांत परतून वाढत आसा। भाजपाचे प्रदेश अध्यक्ष दामू नायक हांणी राहुल गांधी आणि विरोधकांच्या निषेधाचेर टिका केली। ताका जाप दितना काँग्रेसीन भाजपाच्या निषेधाक लक्ष करून सैमान न्याय केला अशें सांगले। मजगती काँग्रेसीक वेगळो कायदो आणि भाजपाक वेगळो आसा अशें म्हणत पत्रकारांनी मामलेदाराचेर प्रस्नांचो पावस केलो। भाजपाचे गोय राज्य अध्यक्ष दामू नायक हाणें काँग्रेस फुडारी राहुल गांधीचेर खर टिका केल्या। राहुल गांधीची विधानां आनी कृती भुरगेपण आनी बेजबाबदार आसात असो आरोप ताणें केलो। सोशल मिडिया सयत वेगवेगळ्या चळवळीचो तेंको राहुल गांधी प्रसिद्धी खातीर घेता अशी टिका नायक हाणें केल्या। भारताच्या जनतेक एक दिशाभूल करपाचो प्रयत्न केला आसा पळय न्ही, तो प्रयत्न हांगा जाल्लो। लीक जावंक ना तुम्ही पेपर लीक येना फिक्स तुमचो एक विषय खंयचे खंय व्हरपाचो प्रयत्न जाल्लो। मेचे 3 तारखेक त्या निटाचे एग्जामाचे 4 दीस पयलीं कळ्ळें की कितें तरी भितर एनटीए कळ्ळें की फ्रॉड जाला। ते फ्रॉड जालें म्हणून कळ्ळे नंतर इमिजिएटली ती निटाची जी एग्जाम आसा ती पोस्टपोन केली आनी त्या वेळार कॅन्सल केली। मिनिस्ट्री ऑफ एज्युकेशनानच कंप्लेंट फायल केली। मजगती विरोधी पक्ष निषेध आंदोलन घडोवन हाडटा त्या वेळार बॅरिगेड आनी पुलिसांची गस्त वाडयतात। जेन्ना भाजपा निषेध मोर्चा काडटा तेन्ना तांकां बॅरिगेड्स घालून कित्याक आडोवंक ना? ह्या मोर्चाक लागून ट्राफिक जॅम जाला ताची जापसालदारकी कोण घेतलो? विरोधकांक दुसरो कायदो आनी सत्तेत आशिल्ल्या सरकाराक वेगळो कायदो आसा वय असो प्रस्नांचो पावस करत पत्रकारांनी पणजेच्या मामलेदाराक धारेर धरले। जाल्यार मामलेदारान पळोवया म्हण जाप दिली। आयकात। तुम्ही जेन्ना ऑपोजिशन प्रोटेस्ट करतात तेन्ना तुम्ही आडयतात, तांकां तुम्ही परमिशन दाखयतात आणि पोलीस तांकां बॅरिकेड्स घालून आडयता। आज ज्या बद्दल ट्रॅफिक जॅम जाला ताची जबाबदारी कोण घेता? ना तुम्ही कशें भशेन तुम्ही जे ऑपोजिशन दुसरो न्याय हा किती पळोवया काँग्रेस कार्यालया भायर भाजपा कार्यकर्त्यांनी केल्ल्या निषेधाक लागून गोंय काँग्रेसीन सत्ताधारी पक्षाचेर फार पेटयल्यात। काँग्रेसीचे कार्यकर्ते अध्यक्ष सुनील कौटणकरान निषेधा वेळार भाजपाच्या कार्यकर्त्यांक काँग्रेस कार्यालयाच्या सावळे खाला उबे रावचे पडले, ताका लागून व्हड पावस पडला, तशेंच पावस लेगीत सद्याच्या सरकाराचेर बेजारला अशी टिका केली। मजगती जीपीसीसीचे अध्यक्ष गिरीश चोडणकार हाणें पावसाची टिका करून सैमान न्याय केला अशें सांगले। तशेंच भाजपा कडेन फकत 4 म्हयने उरल्यात, त्या उपरांत तांकां 10 ते 15 वर्सां आसतली आंदोलनां करपाक अशेंय सांगले। कार्यकर्तो आसा तो सारको कार्यकर्तो आसा आनी बीजेपीचें आज कितें जाला तुमी आज चित्र पळयलां आसतलें ते लोक आयिल्ले कितले बीजेपीचे एक पावस पटोवन उरले कितले बीजेपीचे कित्याक 13 तारखेक 2-3 आमदार आनी 2-3 लिडर आनी कांय मोजके कार्यकर्ते जर सोडले जाल्यार बाकीचो जो सगळो क्रावड हाडलेलो ते दिसवड्याचे आसले 500 रुपयाचे आनी सामोसा आनी बटाट वड्याचो क्रावड म्हणून सगळे पळय उरलेल्यांक आमच्या ऑफिसाचे सगळे शेल्टर घेवचो पडलो कित्याक नेचर सुद्दां तांकां सपोर्ट करना बीजेपीक। आज नेचर सुद्दां आसा तो बीजेपीच्या अगेन्स्ट आसा, सबंद देशान वातावरण तांच्या अगेन्स्ट जाला कित्याक तांच्यांनी आज युवा आनी विद्यार्थ्यांचेर हात घाला आनी हाजे फळ तांकां येता ते हातून मेळटले। गिरीश बाब, आयज आतां बीजेपीचो प्रोटेस्ट जालो तुमच्या ऑफिसा कडेन, सो हेजेर तुमी कितें म्हणटा हेचे बीजेपी प्रोटेस्टाचे? ही डेमोक्रेसी प्रोटेस्ट जे लोकांक कितें जाय तेजेर करची, हे बीजेपी कितें जाय तेजेर प्रोटेस्ट करता। आमी पळयला इतले अन्याय जाता भुरग्यांचेर, पेपर लीक जाता, तांचेर करपाक जाय आशिल्लें।
प्रोटेस्ट प्रधानाचो राजिनामा मागपाक करपाक जाय आशिल्लो, लँड कन्वर्शन जाता तेजेर प्रोटेस्ट करपाक आशिल्ले, कॅश फॉर जॉब इंक्रीज जाता तेजेर करपाक जाय आशिल्ले. आनी लकीली पळय काल आमी प्रोटेस्ट केलो, आमकां सगळे एनवायरमेंटान देवाच्या आशिर्वादान सपोर्ट केला. ते येयले मोर्चा पावस येयलो, जावपा पडले पावस. नॅचरल जस्टीस म्हणजे आयज ते कितें करता ते नेचराक सुद्दां लायक जायना अशी गजाल जाली. सगळे 4 म्हयने उरल्या, मागीर तांकां प्रोटेस्ट करपाक खूब टायम मेळटलो. खाली 10-15 वर्सां प्रोटेस्ट करपाक पडटलें. गोमंतक टीव्ही खातीर विलियम रॉड्रिगीस आनी विन्संट रोजारियो.